सुभाष वेलेंकार पयलो पूत तिगेलो तो तिगे न्ही बायलेको विचार तूं आसतना घराको आसतना तुवें पाकापुको केलो जाल्यार तूं कोणागे भाट चोरपा नाल्ल चोरपा कोणागे आनी कितें चोरपाक गेलो कोण येश आनी कोण सुणी लागताय ते भाशेन तिगे बायले कोण लागोन तो पूत जल्म आयल्यार तेगे DNA टेस्ट कर तिगे रगत आहल्यार टेस्ट कर आतां तूं 70 वर्सांची काजार जाता तिगे चेड्डी आहा तो पयलीं सद्या मरे DNA टेस्ट कर तो उठोता वो न्हिदलो आहा जाल्यार टेस्ट कर ना जाल्यार अमेरिका आनी खूंय मरे वखद मेळटाय ती हाडूं पडत ना जाल्यार आनी कोणा सुण्या कोणाक चोडोवपा पडत ना जाल्यार लास्टा तिगे पुतू वसत तिगे बायले बरी हें हांव तुका डायरेक्ट सांगता हें सेंटिमेंट आमकां कोणाक उलोवपा रायट आहा आनी तुजें नांव घेवन सांगता हांव आनी तुका सांगता हांव तुका जात तें कर कितें कर एक तापड मारून तुका सारकें शिमतरी ध्यार दाखयता हांव कळ्ळें तुका चेड्डी आहा तेजे पयलीं मरे DNA टेस्ट कर आनी ती कोण जाणटी ओल्ड सारी बुड्डी शिमतरी वचपा होणा वचपा पावतरी तुमकां काजार जावपा पाव हें कोताय तें तुका डायरेक्ट सांगता तूं पुजा कोता कितें कोत्ती तूं म्हणटा सेंटिमेंट तें आनी कोणाच्यान फ्रिडम लायफ आम उलोवपा फ्रिडम लायफ तूं तिगे हेजेवलोय आमगे क्रिस्तांव धर्माचे केद्दोळ CMान प्रायम मिनिस्टर कोणाक उलोवपाक अधिकार ना रायटू ना तुमी कितले म्हळ्यार फ्रिडम आमगे देवाचें उलयलें जायते तुमकां एकल्याक कातून वयतले आमी उडगां आसतय आमी क्रिस्तांव मरे आतां फिरले आमी तोंडकायेन रावताले आतां ओग रावपा नाय आतां बायबलाचें कितें बरयलो आहा तें आमी फॉलो करपा नाय आतां आमकां जाय तें आमगे धर्म सांबाळपा तें आमी फॉलो कोतले आतां आमी बायबल सायडीन दवरताय आतां आमगे पळय कितें करपा आहा न्ही तें आतां आमी कोतात पिसफूल म्हणटाय तें आमकां नाका आतां हेजे मुखार कोणूय आमगे धर्माचेर ते कातून वयतले आमी उडगां आसतले डायरेक्ट तुका सांगता फेस टू फेस